नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. हांव समिता कुंकळकाराचे आवाज गोंयचो हे बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया ताच्यो हेडलायन्स. जिता खातीर मंत्रीपद मागलें म्हणून सुदिनाच्या पोटान दुखलें. भंडारी समाजाचो फुडारी संजीव नायकाचो सुदिनाक प्रस्न. सुदीन म्हणटा, मगोपाच्या मंत्रीपदाच्या निर्णया विशीं संजीवाक ना म्हायती. विजया भशेन आलेबाय कोलेबाय करून पक्ष घडोवंक ना, स्वताचे कार्यकर्ते घडोवन तांकां आमदार म्हणून हाडले वेंचून. मगोपाचो फुडारी सुदीन ढवळीकाराची विजयाक जाप. गोंयभर व्हडा उमेदीन मनयली गुरुपौर्णिमा. विद्यार्थ्यांनी शिक्षकांची ओवाळणी करून दिली गुरुदक्षिणा. रॉटवायलर पिटबुल जातीच्या सुण्यांचेर बंदी खातीर विधानसभेत हाडटले विधेयक. बंदर कप्तान खात्यांतर्गत येवपी न्हंय येरादारी खाते केले वेगळे. इनलँड वॉटरवेज म्हणून दिला नाव. मंत्रिमंडळ बसके उपरांत मुख्यमंत्र्याची माहिती. कामगार विरोधी केंद्रीय कायदे करात रद्द, सातवो वेतन आयोग करचो लागू म्हणून अंगणवाडी कर्मचाऱ्यांची मागणी. बुधवारा आझाद मैदानाचेर केलें आंदोलन. आनी कळसा भांडुरा प्रकल्पाक विरोध करपाचो गोंयाक ना अधिकार, सांगता कर्नाटकाचो उदका स्रोत मंत्री डी के शिवकुमार. म्हत्वाच्या प्रकल्पां खातीर केंद्रीय रान मंत्री भूपेंद्र यादव तशेंच जलशक्ती मंत्री सी आर पाटीलाची दिल्लीत घेतली भेट. आता पळयात खबरो विस्तारान. मंत्रिमंडळ फेरबदल जाता जाल्यार मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान आमच्या भंडारी समाजाचो आमदार जिताचो मंत्रीपदा खातीर विचार करचो म्हणून समाजाचो फुडारी संजीव नायकान मुख्यमंत्र्याक आवाहन केल्लें. आमी जिता खातीर मंत्रीपद मागतात म्हणून सुदिनाच्या पोटान दुखलें काय कितें म्हणून संजीव नायकान उलोवन दाखयल्लें. ताका आतां मंत्री सुदिनान जाप दिल्या. पळयात हें कोफुसांव. मगोपांतल्यान पयलेच फावट वेंचून येवपी आमदाराक मंत्रीपद मेळचें ना म्हूण मगोपान निर्णय घेतिल्लो. मगोपाच्या वर्सुकी सर्वसादारण सभेत हो निर्णय जाल्लो. तशेंच मगोपा सोडून गेल्ल्या उमेदवारांक परती पक्षाची तिकेट दिवचे नात असोय निर्णय जाल्लो. आमी जिता खातीर मंत्रीपद मागलें म्हूण सुदिनाक भंय दिसलो काय कितें म्हूण संजीव नायक उलयल्लो. आपूण आनी दीपक जेन्ना पयले फावट आमदार जाल्ले तेन्ना आमकांय मंत्रीपद घेवपाची संद आशिल्ली, मात आमी तेन्ना मंत्रीपद घेतलें ना. आनी दुसरी गजाल म्हळ्यार मंत्रीपदा विशीं मगोपाचे जे निकश आसात ते सुदीन ढवळीकारान तयार करूंक ना, ते तयार करपी वेगळेच आशिल्ले. तेन्ना भंडारी समाजाच्या संजीवान जें कितें उलयलां ताका हे विशीं कितें खबरूच नाशिल्ल्याचें सुदीन सांगता. जीत आरोलकर मांद्रेच्यान एक धडाडीचो लिडर भंडारी समाजाचो एमजीचो आसा. आमी मागले, आमी कोणाचे कार्ड उडोवंक नासले, आमी मागलेले सरकारा कडेन की तेका मंत्रिमंडळान घेवचो की सुदीन ढवळीकर जो सिनियर मोस्ट लिडर एक बहुजन समाजाचो आमच्या एमजी पार्टीचो, तेणें काल एक स्टेटमेंट दिलो की काल एमजीपीची एजीएम जाली, आतां ती खंय जाली ती खबर ना, आनी एजीएमान डिसिजन घेतलें की पयले फावटी जो निवडून येता तो एमजीचो आमदार पयले फावट ताका मंत्रीपद दिवप ना आनी तेणें घेवप ना, तेणें चेअरमॅन रावप. हे खंयचो न्याय? जेन्ना आमी आमच्या जिताक मंत्रीपद मागलें, ह्या सुदिनाक कित्याक भिरांत दिसली की जिताक दिवन ताका देवून दिलो? आमी कदापी हें मान करून घेना. सुदिनाक एक वॉर्निंग दिता, तूं आमच्या बहुजन समाजाच्या बुस्तार आयज 99 साकून आयज साकून मंत्री जालो, आमदार जालो, सो फावटी तुजो उलोवंक ना, पूण जेन्ना आमी फक्त एक फावट आमच्या आमदाराक मंत्री कर म्हणलो जाल्यार तुका रेजोल्युशन घेवचें पडलें. हांव जेन्ना 1999 आमदार जालो तेन्ना म्हाकाय अशें मंत्रीपद रोखडेंच आयिल्लें, पूण हांवें सांगलें ना, पयले टर्मा हांवें मंत्रीपद घेना, दुसऱ्याक दिया म्हणून. जेन्ना दीपक आमदार जालो तेन्ना दीपकानूय पयले टर्माक घेवना. हे जे आतां कित्याक कितें उलयता पळय ते सगळे तांणी घडयल्ल्यो गोश्टी, तांचे तांणी. आमी दोगांनी पयले टर्माक केन्नाच आमदारके आसतना मंत्रीपदूय घेवना किंवा कांयच घेवना. आमी जो ठरयला, कारण आमचे आमदार निवडून आयले नंतर दुसरे पक्षान वता आनी त्या खातीर तांचेर आमी बंदी घातली. नंबर 3, जो आमदार आमकां सोडून वता ताजेर एक्शन घेवप हें पक्षाचें कर्तव्य आसा. रूल हांवें करूं ना, तो रूल करपी आज आमच्यांत ना. हो रूल 2007 पयलींचो, हेंय तांकां खबर ना. कोण कोण ते उलयता, काल तो संजीव नायक कितें तरी उलयलो. हे रूल हांवें करूं ना, सुदीन ढवळीकारान केल्ले रूल न्हय. सुदीन ढवळीकारान कार्यकर्ते घडयले. आनी अजून कार्यकर्ते घडयतलो. Bureau report, Gomantak TV. विजयान कितेंय कितें उलोवचे परस जाण दवरपाक जाय. विजय आनी काँग्रेसी भशेन आलेबाय कोलेबाय हाडून आमी मगोपा तयार करूंक ना. स्वताचे कार्यकर्ते घडोवन पक्ष मजबूत केलो आनी आमदार वेंचून हाडले. विजया भशेन न्ही. विजयात इतलीच कापास्ताद आशिल्ली जाल्यार 1999त मगोपा कित्याक फोडलो काय म्हणून मंत्री सुदिनाचो विजयाक प्रस्न. विजयान सुदिनाच्या मंत्रीपदाचेर केल्या स्टेटमेंटाचे फाटभुंयेर सुदीन उलयतालो. एमजीपीक परतून मंत्रीपद मेळपाची शक्यताय खूब उणी. सुदीन ढवळीकाराक जाल्यार मंत्रिमंडळांत कशीच सुवात मेळपाची ना. सत्ते खातीर खंयच्याय पक्षा कडेन हात जोडपी पक्षाचो भौसान विचार करचो म्हणून विजय सरदेसाय उलयल्लो, ताका आतां मगोपाचो फुडारी आनी मंत्री सुदीन ढवळीकारान जाप दिल्या. विजया भशेन आलेबाय कोलेबाय एकठांय करून आमी मगोपाक घडोवंक ना. आमी स्वताचे कार्यकर्ते तयार करून तांकां आमदार म्हणून वेंचून हाडले. विजय अशें करता काय म्हणून सुदीन विचारता. आयकात ताचें म्हणणें. हांव विजयाक प्रश्न विचारता की मेजॉरिटी येवन सुद्दां तांणी मगो पक्ष कित्याक फोडलो 1999? मगो तो पयलो. नंबर दोन, जर प्रत्येक पक्षाक खंयचोय आसूं, मागीर बीजेपी आसूं, काँग्रेस आसूं, इतर पक्ष आसूं, तांकां जर 22 मेळ्ळे जाल्यार तांकां दुसऱ्या पक्षाची गरज कितें आसता? प्रश्न म्हाका दुसरो. आलेबाय कोलेबाय घेवन सरकारां करण्या पेक्षा स्वता कार्यकर्ते तयार करून, आज पर्यंत मगोन स्वताचे कार्यकर्ते तयार करून आमदार केले. ह्या लोकांनी स्वताचे कार्यकर्ते तयार करून आमदार करूं ना. भारतीय जनता पक्षान स्वताचे कार्यकर्ते करून आमदार केले. काँग्रेसीन केल्या आलेबाय कोलेबाय. आतां सुद्दां विजय सरदेसाय कितें करता, सेम थींग. पडेल उमेदवार जे खंय खंय पडलेले आसा तांकां घेवन तो एक मोठ एकठांय माळ बांदपाक सोदता. तशांनी पक्ष वाडना. पक्ष वाडटलो जाल्यार संकलीतपणे एकठांय कार्यकर्ते करपाक जाय, बरे कार्यकर्ते तयार करपाक जाय आनी तांकां घेवन मुखार वचपाक जाय. तें हांवें केलें आनी त्या खातीरूच कार्यकर्तो कित्याक कितें करता, आमदार जाल्या नंतर कित्याक कितें करता, हें डिसिजन हांवें घेवना. हांव जेन्ना 1999 आमदार जालो तेन्ना म्हाकाय अशें मंत्रीपद रोखडेंच आयिल्लें, पूण हांवें सांगलें ना, पयल्या टर्मा हांवें मंत्रीपद घेना, दुसऱ्याक दिया म्हणून. Bureau report, Gomantak TV. बंदर कप्तान खात्या अंतर्गत येवपी न्हंय येरादारी खातें वेगळें करून ताका इनलँड वॉटरवेज म्हणून नांव दिलां. तशेंच एनएसएस राष्ट्रीय सेवा योजना विभागाची स्थापणूक केल्या. तशेंच रॉटवायलर आनी पिटबुल जातीच्या सुण्यांचेर बंदी खातीर विधानसभेत विधेयक हाडटले. मंत्रिमंडळ बसके उपरांत मुख्यमंत्र्यान म्हायती दिली. बंदर कप्तान खात्यांतर्गत येवपी न्हंय येरादारी खातें वेगळें करून ताका इनलँड वॉटरवेज म्हणून नांव दिलां. मंत्रिमंडळ बसकेंत हे विशीं निर्णय जालो. तशेंच रॉटव्हायलर आनी पिटबूल जातीच्या सुण्यांचेर बंदी खातीर विधानसभेत विधेयक हाडटले. ह्यान फुडें रॉटव्हायलर आनी पिटबूल जातीची सुणीं पोसपाक मेळची ना. सद्याक जांचे कडेन हे जातीची सुणीं आसात तांणी तांची जतनाय घेवची, पूण ह्यान फुडें भायल्यान सुणीं हाडून ती पोसपाक मेळची ना. येवपी विधानसभा अधिवेशनात हे विशीं विधेयक पास करतले म्हणून मुख्यमंत्र्यान सांगलें. तशेंच ह्या सुण्यांच्या ब्रिडिंगाचेरूय बंदी हाडटले म्हणून मंत्री निळकंठ हळर्णकार उलयलो. The Factories Goa Amendment Bill 1948 is in force in the state of Goa. ताका एक अमेंडमेंट हाडला for the ease of doing the business. Okay, release of second, formation of the state NSS cell in the state of Goa for the recruitment of the staff for the state NSS cell and the creation of the post in the for the state NSS cell. NSS cell आमी वेगळो वेगळो एस्टाब्लीश केला. तेज्या खातीर सेपरेटली स्टाफ आनी हे ते सगळे रिक्रूट करपाक सुरवात केल्या. गोवा पब्लीक सर्वीस कमिशनचो रिपोर्ट 24-25 हो कॅबिनेटाच्या मुखार दवरलो, तो एसेंब्लीत दवरतले. Appointment of the consultant specialist and technician staff and on the contract basis under the Directorate of Health Services. Surgeon 10, gynecologist 10, physician 10, orthopedician 10, anesthesist 10, pediatrician, staff nurse, anesthesia technicians. एक जे आहा सगळे ते सगळे अपॉइंट केले. टोटल जवळपास 170. Till the filling of the new post. सगळे डॉक्टर्स आणि स्टाफ नर्स फक्त 100. Declaring the Director of River and Navigation Department as a head of the Department of under Rules and Business of the GRDP Department of the Inland Waterways into the two separate department. Captain of पोर्टाच्या अंडरूच आशिल्लें रिवर अँड नॅविगेशन तें Department of the Inland Waterways म्हणून सेपरेट डिपार्टमेंट करून ताका एचओडीस केलो. Goa Animal Breeding Domestic and Regulations Compensations Bill 2025 हे कॅबिनेटाक हाडला, असेंब्लीक वतलें पास जावपाक. Goa Animal Breeding and Domestications Regulations and Compensations Bill 2025. It is for the हें तुजें रोटवायलर आनी पिटबूल हेजे तेज्या सगळ्या खातीर पूर्णतः. कायदो हाडटा. बुलडॉग आनी रोटवायलर आहा पळय, तो बॅनूच. इम्पोर्ट करप ना, हाडप ना आनी पोसप ना. म्हणजे पोसता आहात तांकां कितें आतां जेंचे कडेन आहा आसा तांकां ते मेंटेन करप. तुम्ही फाटले दिसान सर्वे करपाचो आशिल्लो न्हू? सर्वे ऑलरेडी जाला. सर्वे सर्वे जालो? आसा तेंचेर काय एक्शन बीन काय ना आसा? नाही रे, आसा ते मरासर उरतले, लोक पोसूंकूच जाय आनी जे पळय हाडटले भायरसून जावं. आनी ब्रिडींग बी करतात तेंचे? Bureau report, Gomantak TV. कामगार विरोधी केंद्रीय कायदे रद्द करचे, सातवो वेतन आयोग लागू करचो, तशेंच उण्यांत उणे 26,000 म्हयन्यांक पगार करचो अश्यो साबार मागण्यो घेवन अंगणवाडीच्या कर्मचाऱ्यांनी बुधवार आझाद मैदानाचेर मोर्चा हाडिल्लो. ह्या मोर्चाक अखिल भारतीय ट्रेड युनियन काँग्रेसीन तेंको दिल्लो. चारूय कामगार विरोधी केंद्रीय कायदे रद्द करचे, पंचायत, गोवा डेअरी, पीडब्ल्यूडी कामगार पुरवण सोसायटींतल्या जायत्या कर्मचाऱ्यांकूय सातवो वेतन आयोग लागू करप गरजेचो आसा. तशेंच उण्यांत उणें वेतन 26,000 रुपया मेरेन करचें, सगळ्या कंत्राटी कर्मचाऱ्यांक कायमस्वरुपी करून थारावीक मुदतीचे कंत्राट रद्द करप, तशेंच सगळ्यांक समान वेतन दिवपी आनी दर्जो सुनिश्चित करप गरजेचो आसा, अश्यो साबार मागण्यो घेवन अंगणवाडीच्या कर्मचाऱ्यांनी आझाद मैदानाचेर मोर्चा हाडिल्लो. पयलें म्हणजे आमकां सरकारी सेवेत कायम करून वेतन श्रेणी द्या हो आसा, दिया. आनी ना तर आमकां मिनिमम वेजीस 26,000 तेंच्यांनी घालून दिल्ले आसा सेंट्रलाकसून, ते दिया. आनी पेन्शन स्कीम तयार करा आनी नंतर आमकां ग्रॅच्युटी दिया. नंतर आमकां बाकीचे कांय आमचे डिमांड आसा. एफआरएस सिस्टम आसा आमची मोबायलाचेर, ती एफआरएस सिस्टम बंद करा अशें म्हणून की आमी जेन्ना बेनिफिशरींक स्टॉक दिता पळय न्हू, तेन्ना आमकां फेस ऑथेंटिकेशन करता बेनिफिशरीचें. आनी इवन आमचे मोबायल जे पळय आसा न्हू, ते मोबायल गव्हर्मेंटान दिल्ले 4Gचे, ते तेवूय मोडलेले आसा 75%. स्वता अंगणवाडी वर्करां आपल्या स्वता मोबायलांचेर काम करता आनी ताका लागून आतां आमी फाटीं आमच्या डायरेक्टराक मेळ्ळी, तिणी सांगलें की आतां रोखडेच दितले म्हणून ते मोबायल. त्या प्रमाणे आमी त्या मोबायलांचेर काम करतली. आनी दुसरें म्हणजे एफआरएस सिस्टम आसा ती कंप्लीट बंद करा असो म्हणून सेंट्रलाकसून दिल्लो आसा. वन्स एफआरएस केलें काय ना, तेंच तिणी हें करपाचें अशें. आनी ई केवायसी बी करूंक लायता बेनिफिशरींचे आमकां. 2262 तेजे वर्कर आनी तेजी तितलीच हेल्परां. कांय एक रिटायर जाल्ले आसा, कोण एक्सपायर जाल्ले आसा, ती कमी आसा. Totally 2500 total आसतली. जे सेंट्रलाकच्यान स्कीम आसा ते स्किमीन आमकां फक्त आमच्या गोंयान आमकां आमच्या गव्हर्मेंटा कडेन आमी युनिटीन रावन जायते कितें मेळलेलें आसा. तशेंच आमी मागता, जी सेंट्रलाची स्कीम आसा जाल्यार सेंट्रलाकसुनूच आमकां तेंच्यांनी स्केल लावन दिवपाची. थंयच्यान तर जालें जाल्यार एक हेंच हें जातलो. पेन्शन आसा तें आमकां मेळना, तें पेन्शनूय आमकां मेळपाक जाय, हो आमचो मोस्ट डिमांड आसा. आनी जशें जशें म्हारगाय वाडटा तशें तशें पगारूय वाडचो आनी सगळें पेन्शन वाडचें, सगळें वाडचें, हो आमचो सगळ्या वर्करांचे तर्फे आमचो डिमांड आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर गौरेश गांवकर. तीन म्हत्वाच्या उदका प्रकल्पां खातीर कर्नाटकाचो उदका स्रोत मंत्री डी.के. शिवकुमार हांणी केंद्रीय रान आनी पर्यावरण मंत्री भूपेंद्र यादव तशेंच जलशक्ती मंत्री सी.आर. पाटील हांची नवी दिल्लीत भेट घेतली. डी.के. शिवकुमारान कळसा भांडुरा प्रकल्पा विशीं केंद्रीय मंत्र्या कडेन चर्चा केली. गोंय सरकाराक कळसा भांडुरा प्रकल्पाक विरोध करपाचो कसलोच अधिकार ना. कळसा भांडुरा प्रकल्प मार्गाक लावपा खातीर केंद्रीय मंत्री प्रल्हाद जोशी हांचे कडेन कायदेशीर उपायांचेर चर्चा करतलो अशें शिवकुमारान म्हणलें. कळसा भांडुरा आनी म्हादय प्रकल्पाचेर गोंयान कर्नाटकाक कायदेशीर नोटीस जारी केल्या. ह्या प्रकाराचेर डी.के. शिवकुमार हांणी नाराजी उक्तायली. आमच्या राज्यांत जावपी प्रकल्पाचेर गोंय सरकार आमकां कशें कितें नोटीस काडपाक शकता अशें डी.के. शिवकुमार विचारता. आमकां प्रस्न विचारपाचो अधिकार फकत केंद्र सरकाराक आशिल्ल्याचें ताचें म्हणणें. कर्नाटक सरकार कळसा भंडुरा ह्या प्रकल्पा खातीर आमकां सगळ्यांक खबर आसा ते नेट लायत आसतात, केंद्राचेरूय ते दबाव हाडपाचो प्रयत्न करतात आनी असोच एक भाग म्हणून मंगळारा कर्नाटकाचे जलस्रोत मंत्री डी.के. शिवकुमार हांणी केंद्रीय मंत्र्यांच्यो भेटी घेतल्यो. हातूंत केंद्रीय रानां, पर्यावरण आनी हवामान बदल मंत्री भूपेंद्र यादव तशेंच जलशक्ती मंत्री सी.आर. पाटील हांची तांणी भेट घेतली आनी ही भेट घेतल्या उपरांत जेन्ना पत्रकारां कडेन ते उलयले तेन्ना तांणी अशें म्हटलां की गोंय सरकाराक कळसा भंडुरा ह्या प्रकल्पाक विरोध करपाचो कसलोच अधिकार ना अशा तरेचें वक्तव्य तांणी थंय मिडिया कडेन उलयतना किंवा मिडियाक कोट दितना डी.के. शिवकुमार हांणी दिल्लें आसा. आमकां सगळ्यांक खबर आसा की कळसा भंडुरा प्रकल्पाक गोंयचो विरोध आसा आनी हें सगळें प्रकरण जें आसा तें कोर्टानूय पाविल्लें. मागीर म्हादय तंटा लवाद स्थापन जाल्लो आनी ह्या म्हादय तंटा लवादान निकाल दितना उदकाचें वांटप कितलें आसचें कोणा खातीर हें ठरोवन दिल्लें आसा. पूण गोंय सरकारान ह्या उदक वांटप जो तांणी हें केल्लें आसा ताका आव्हानूय दिल्लें आसा. सो हे सगळ्यो बाजू आसतना केंद्र सरकारा कडेन परत परत वचून आनी वेगवेगळीं डेलिगेशनां घेवन किंवा परत परत तांकां मंत्र्यांक मेळून कर्नाटक हो प्रकल्प जावपा खातीर प्रयत्नशील आसा आनी ताचोच एक भाग म्हणून परतून एक फावट डी.के. शिवकुमार हांणी केंद्रीय मंत्र्यांची जी आहा ती भेट घेतल्या, तेंच्या वांगडा चर्चा केल्या. तांणी अशेंय सांगलां की केंद्रीय मंत्री प्रल्हाद जोशी हांच्याय कडेन वेळ पडलो ते ह्या सगळ्याचेर कायदेशीर उपाय काडून हो प्रकल्प कसो मार्गी लावप हाचेर चर्चा करतले अशें डी.के. शिवकुमार हांणी सांगलां. आनी ते डी.के. शिवकुमार अशें म्हणटात की गोंयांक ह्या प्रकल्पाक विरोध करपाचो कसलोच अधिकार ना अशें तांणी वक्तव्य केलां. सो ताका लागून आतां हाचेर गोंय सरकार कितें भुमिका घेता किंवा हाचेर गोंय सरकार कितें जाप दिता हें पळोवचें पडटलें. नाजाल्यार कर्नाटक आमी जशें पयलीं पळयलां त्या प्रमाण तांच्यो कुरगोडी ह्यो चालूच उरतल्यो आनी त्याच कुरगोडीचो एक भाग म्हणून आमी ही केंद्रीय नेत्यांची तांणी घेतिल्ली भेट आनी तांचें आयिल्लें वक्तव्य ह्या कडेन पळोवपाक शकतात. गोमंतक टीव्ही खातीर हांव विश्वनाथ नेने, परवरी. ऊस उत्पादकांक काळखात दवरून सरकारान संजीवनी साखर कारखान्याच्या जाग्यार हेर कसलेच प्रकल्प हाडचे न्हय, तशें जालें जाल्यार आमी रस्त्यार देंवतले अशी शिटकावणी गोमंतक ऊस उत्पादक संघटनेन दिल्या. तशेंच संजीवनी साखर कारखानो सुरू करचो म्हणून तांच्यांनी परतून मागणी केल्या. बुधवारा गोमंतक ऊस उत्पादक संघटनेची बसका जाली. संजीवनी साखर कारखानो सुरू करपाचें आश्वासन दिवन सरकार ऊस उत्पादकांची दिशाभूल करता. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान बेगीनूच हो कारखानो सुरू करतले अशें आश्वासन दिल्लें. मात कारखानो सुरू करपाच्या मागणेचेर अजुनय दुर्लक्ष केलां अशें गोमंतक ऊस उत्पादक संघटनेचें म्हणणें. कारखानो सुरू जावचो अशी ऊस उत्पादकांची इत्सा आसा. मात ऊस उत्पादकांक काळखात दवरून संजीवनी साखर कारखान्याच्या जाग्यार IIT वा हेर कसलेच प्रकल्प हाडपाचो विचार सरकारान करचो न्हय अशा तरेचे प्रकल्प हाडल्यार आमी रस्त्यार देंवतले अशी शिटकावणी गोमंतक ऊस उत्पादक संघटनेन दिल्या. सीएमाक पत्र पयर कर म्हणटलें आमी केल्लें आसा पूण अजून मेरेन ना. म्हणटकूच आतां आमी परत आनी एकदां ट्राय करतले आमी वचून मेळोन आनी फुडलो जो विचार आसा तो आमी सगळ्या शेतकऱ्यांक विश्वासान घेवन केल्लें आसा ऑलरेडी, पूण आमचें तें चालू आसा, पूण फुडें आमी चालू दवरतले. मेन डिमांड मेन डिमांड आमकां फॅक्टरी चालू जाली जाय. जर शेतकार एक एक इंडिविज्युअल शेतकार एक संघटना गोंयची जी ऊस शेती एक फॅक्टरी चलयता जाल्यार तेंचे कडेन तेणी जर मागलेले एपॉयटमेंटां जर तेंचे कडेन आपोवन बाचाबाची जायना जाल्यार एक लोकशाही ना म्हणची पडटली म्हाका. आमचो सीएम मरे तुमी आमकां सांबाळपाचें, तूं सांबाळना जाल्यार कोण सांबाळटलो? आज शेतकार मागणी करता की आमकां खंय जाल्यार पेजे लाय आनी ते पेजे लावपाक जर जमना जायत जाल्यार मागीर आमचो फुडार पेड्ड्यार आसा. आमकांय आमकां जाय तें करचें पडटलें वेळ पडल्यार. 2 वर्सां पयलीं पासून जावं प्रती इलेक्शनान सरकारान हांगाच हेच हेजेर सीएमान सांगलां की संजीवनी फॅक्टरी चालू जातली, तुमी कशेंच भिवपा गरज ना. संजीवनी फॅक्टरी बंद केली ना, ती चालू आसा, ती कांय कारणां खातीर बंद ना, ती चालू जाता. आज म्हणल्यार आमकां गेल्यार सीएम तेच सांगता फॅक्टरी चालू जातली. मजगतीं सरकार लोकांक विस्वासात घेनासतना व्हडले प्रकल्प चालीक लायता. संजीवनी कारखान्याच्या जाग्यार ट्रक टर्मिनल येवचो अशें कांय लोकांचें मत आसा. ते प्रमाण सरकारान लोकांक विस्वासात घेवचें. IITचो विशय येता त्या विधानसभा अधिवेशनात मांडटलो अशें विजय सरदेसाय सांगता. गोंयांत खंयचेच प्रकल्प येता थंय लोकांक तांकां विश्वासात घेनासतना इतल्यो युनिवर्सिटी येतात, गोविंद जमनी हडप केल्या, सगळ्या कडेन पब्लीक जे स्थानीक लोक आहा तांचे ओपोजिशन खंयच लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवन कांयच डिसायड करता. सरकार डील करता आनी मागीर जमनी हडप करता. लोकांक जर IIT संजीवनीचे जमनीर कोताक येता आनी लोकांक जर दिसता थंय नोकऱ्यो क्रिएट जातल्यो लोकांक आतां तुमी एक डिमांड केला की ट्रक टर्मिनस येवचो. संजीवनीच्या जाग्यार जर ट्रक टर्मिनस येता आनी कंजेशनाचो इशू सॉल्व जाता जाल्यार somewhere the land is to be used properly. पूण लोकांच्या विश्वासात घेनासतना सर्वे चालू आसा सध्या. सगळ्या कडेन विश्वासान घेवनूच उलोवंक. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर स्वप्नेश च्यारी. गोंयांत जावपी धिरयांचेर नदर दवरून फावो ती कारवाय करपा खातीर दक्षिण गोंय जिल्लोधिकाऱ्यान मामलेदार, पुलीस निरीक्षक, गोरक्षक तशेंच पशुसंवर्धन अधिकाऱ्यांचो आस्पाव आशिल्ल्या 7 दक्षता समित्यांची स्थापना केल्या. मडगांव, मायणा, फातोडा, कोलवा, कुंकळी आनी वेर्णा आनी मुरगांवां ह्यो समित्यो स्थापन केल्यात. धिरयांचेर कंट्रोल हाडपाक लागून दक्षिण गोंयच्या कलेक्टरान कमिटी फॉर्म केल्ल्यो आसात. प्रत्येक पुलीस स्टेशनाक वेगवेगळी कमिटी आसतली, जातूंत भितर मामलेदार, त्या कन्सर्न पुलीस स्टेशनाचो PI, veterinary doctor आनी एनिमल रेस्क्युआचे मेंबर हातूंत भितर आसतले. ह्यो कमिटी धिरयां ज्यो इलिगली धिरयो ऑर्गनायज जातात तांचेर आळो कसो घालपाचो आनी ह्यो खंय ऑर्गनायज जातल्यो, कश्यो ताचे मुखार त्यो बंदी कशी करपाच्यो हाका लागून ही कमिटी तांणी निवडिल्ली आसा. ही कमिटी निवडपा फाटलें कारण म्हणजे उच्च न्यायालयान दिल्ल्या आदेशा नंतर ही कमिटी निवडिल्ली आसा. आतां प्रश्न येता तो असो, धिरयांचेर ऑलरेडी बंदी आसा आनी एक दक्षिण गोंयांत मोठ्या प्रमाणान धिरयो ह्यो जातात. कोलवा, मडगांव, नावेली, वेर्ना, कुंकळे ह्या भागांनी, ह्या पुलीस स्टेशनाच्या भागांनी ह्यो धिरयो मायणा कुडतरी मोठ्या प्रमाणान जातात आनी हांचेर अजून पर्यंत बंदी हाडपाक शकना. ताचे फाटल्यान वेगवेगळी कारणां आसा, कारण स्टाफ कमी आसा. पूण आतां ही कमिटी तयार केल्ली आसा आनी ही कमिटी जी आसा ही कुंकळे पुलीस स्टेशना खातीर कोलवा, मायणा कुडतरी, मडगांव, फातोड्डा, वेर्ना, मार्मागोवा ह्या पुलीस स्टेशना खातीर ही कमिटी सगळे ह्या पुलीस स्टेशनाच्या ज्युरिस्डिक्शना भितर ही कमिटी केल्ली आसा. आतां ही कमिटी खरेंच काम करतली काय बेश्टी कोर्टाक दोळ्याक उदक लावपाक हें येणारो काळच सांगतलो. गोमंतक टीव्ही खातीर मडगांवचें नांव गौरव प्रभू बोरकार. एआय आधारीत हजेरीक विरोध करपी पंचायत सचिवांचेर पंचायत मंत्री माविन गुदिनोन खर टिका केल्या. ते फकत आपली जापसालदारकी टाळपाचो यत्न करतात, कार्यालयात हजर नासपी हाका विरोध करतात अशेंय गुदिनोचें म्हणणें. एआय आधारीत हजेरीची नोंदणी सगळ्या खात्यांनी सुरू जावपाक जाय. तांत्रिक समस्यांचो सुटावो जालो काय पंचायत संचालनालयात एआय आधारीत हजेरी सुरू जातली अशें मंत्री माविनान सांगलें. एआय अटेंडन्स जे नाका मोडपी पयलींच एडमीट करता की आमी ड्युटेर सारके आसना म्हणून, आमकां डॉजिंग करपा जाय, आपूण जाग्यार आसपा ना. Why should they object attendance which is being recorded? There is no excuse for this. AI attendance will come. It is about to be completed. Technical, some small technical things are to be sorted out, including geo tagging. ते सगळे जाल म्हणटच आमी ते लॉन्च करतले बेगीनचे बेगीन. And it may start from the what they are saying. No, it should not be only for panchayat. It should be for everybody. It will be for everybody. But we are starting from the panchayat department. And they have object sevak word, sevak. They See, don't that want is not that nothing is decided. That is being decided. Understood, no? Okay. But terminology should actually not make a difference. Okay. Understood, no? But whatever terminology that is being used, it should not create confusion, ni? Why they should be worried on that also, I don't understand. आयज गुरुपौर्णिमा, आपल्या गुरूचो आदर करपाचो दीस. पुर्विल्ल्या काळा सावन गुरुप्रती आपली भावना उक्तावची प्रथा फाटल्या कितल्याशाच वर्सां सावन चलत आयल्या. भारतात गुरुपुनवेक आगळे वेगळे म्हत्व आशिल्ल्याचें दिसून येता. बिरेस्तारा प्रोग्रेस हायस्कूल पणजेच्या विद्यार्थ्यांनी सरकारी प्राथमीक विद्यालय पणजे सेंट्रलांतल्या शिक्षकांची गुरुपुनवे निमतान ओवाळणी केली. येरादारीचे नेम मोडटल्यांक येरादारी पुलिसांनी तालाव दिल्लो. हो तालाव भरपा खातीर 7 दिसाची मुजत दिल्ली. मात पणजेच्या आरटीओ कार्यालयांतले ऑनलायन पेमेंट सिस्टम बंद आशिल्ल्यान लोकांक वराची वरां लायनीक रावचें पडिल्लें. देखून हो प्रस्न सुटावो करपा खातीर क्यूआर कोड बसोवपाक सांगला अशी म्हायती मंत्री मॉविन गुदिन्हो हांणी दिल्या. आरटीओ खूब गर्दी आसता. I told to streamline the whole thing. QR कोडाचेर पे करपाक मेळटलें. They are doing it. They have already done it. That is already solved. पूण प्रोसेस थंयसर स्लो आरटीओ खूब I told to expedite that. As I told you, QR कोडाचेर पे करपाक मेळटलें आनी आनी स्टाफ घालपा लायला. भारत सरकाराच्या नेमा प्रमाण एक चांचणी पॉझिटिव्ह आयल्यार लेगीत त्या व्हायरसाक लागून प्राणी संग्रहालय उगडुपाक मेळना. पूण आतां सगळ्यो चांचण्यो नेगेटिव्ह आयल्यात देखून बोंडला वन्यजीव अभयारण्य पुरायपणान उक्तें आसा. तशेंच आमचे कडेन कांय नवे येवजणे आसात जाचेर फावो त्या वेळार चर्चा जातली म्हणून मंत्री विश्वजीत राणेन सांगलें. बुधवारा मंत्रालया भायर पत्रकारांनी विचारिल्ल्या प्रस्नाचेर जाप दितना मंत्री उलयलो. वेगळ्या तरेचे चॅक्स मेगा कॅम्प्सच्या माध्यमांतल्यान आमी लोकांक आयडेंटिफाय करून आमकां कितलेय हार्टाचे केसीस गावल्यो. केन्ना केन्ना लोक हांव आतां ब्लड टेस्ट बी आमचे parameters once in 3 months check करता, पूण लोकांक तशें बाय डिफॉल्ट हें सगळें करपाक जाय म्हणून करपाची गरज आसा. लायफस्टायल चेंज एक गरजेची गोश्ट आहा, हें आमी वेगळे तरेन आमी फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न. सर, अनेक बोंडला फंक्शनिंग सर कसं चालू आहे? बोंडला चालू झालं. एक्झॅक्ट नवीन काही नोटिफिकेशन आलेत का बोंडला? नोटिफिकेशनचा प्रश्न नाही आहे. गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचं असतं की even if one test comes negative, you cannot open because of that particular virus. Now there is all the test come negative. Now Bondla is fully open and we have got certain more plans which I will discuss at appropriate time. आपल्याला मीडियाच्या माध्यमातून लोकांपर्यंत पोहोचवायचा आमचा प्रयत्न. आवाज गोंयचो हें बुलेटीन हांगाच सोंपता. हांव सुमिता तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. आमी गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक, सांस्कृतीक, तुमचे जिणे कडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आमी तुमचे प्रश्न मांडटात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्श तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर, आमचें सुपुल्लें गोंय सांबाळून दवरपा खातीर.